नाव शितेश मोरे, हांव एक म्हापशेचो नागरीक. सो आतां तुमी पळोवंक गेल्यार जे खांबे जे वायरी आहात पळय ते लोंबतात खुबशा जाग्यार. सो एक ओल्ड म्युन्सिपालिटी आहा पळय थंय एक खांबो आहा, तेजेर कसो गटेर कसो वायरी सगळे लोंबलेले आहात ओल्ड म्युन्सिपालिटी. तशें पळोवंक गेल्यार आमी खोल्ले आसा, खोल्ले पासून पळोवंक शकता तुमी खांब्याच्या वायरी पोलियो बीन लायनात आनी घरा कडेन तशें लोंबलेले आसात. सो आतां पावसाचे दीस वारे येता, पावस पडटा, झाडां सगळीं पडटात वायरींचेर आनी वायरी त्यो सगळ्यो पडटात आनी शॉर्ट सर्कीट जाता. सो हांव म्हापसा नगरपालिके कडेन मागता आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन मागतात ते वायऱ्यो बेगीनच्या बेगीन खाली आहात ते काडून घेवचे आनी लोकांच्या जिवा कडेन धोकोय आसता की शॉक लागून लोक मरूं शकता, अशेंय जावं शकता. तेज्या खातीर हांव मागता नगरपालिके कडेन आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन ह्यो वायरी बेगीनच्या बेगीन काडून घेवच्यो म्हणून. देव बरें करूं. जे लायटीचे जे खांबे आहात ते सामके रस्त्याक आहात आनी वायरी सामके जमनीर लोंबतात. ट्रक सुटना, कांय सुटना, लोकांक खूब त्रास जाता आनी पावसान तर सामके ते शॉर्ट सर्कीट जाताले. तेजे पावसा पयलीं सगळ्यो वायरीच्यो बऱ्यो खांबे काडपाच्यो, जे खांबे रस्त्यार आहात ते सायडीक घालपाचे आनी ज्यो वायरी आहात त्यो वयर घेवपाच्यो नाल्यार काडपाच्यो आनी लोकांक खूब त्रास जाता. आनी ट्रक येता ते सामके केलीच्या वाटेन वयर उगडटात आनी ती वायर शॉर्ट हे येता, वायर सर्कीट जाता. तेन्ना ते बेगीन पावसावयली वायरी काडपाच्यो आनी पावसा पयलीं काडपाचें. आनी हांव एक मागता